अटल बिहारी वाजपेयीन आपले ठाम विचार आणि विद्वत्तेच्या बळग्यार महत्त्वाचे निर्णय घेऊन ते प्रत्यक्ष कृतीत हाडत संवसारामुखार भारताची मान ताट केली। अशा उतरांनी भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान भारताचो आदलो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयीचो गौरव केलो। भारतीय जनता पार्टीन सालिगांवा अटल स्मृती संमेलन घडोवन हाडलें। ह्या निमतान देशाचो आदलो कविमनाचो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयीच्यो यादी जागयल्यो। निकतेच जावन गेल्ल्या झेडपी वेंचणुकेंत जैत मेळयल्या उपरांत भाजपा उमेदवारांचो हेच माचयेर भोवमान केलो। पळयात ते खीण। भितर बसतले, मॉनिटर करतले, टायमिंग घालतले, वयर पयले सॅटेलायट आसा न्ही ते सगळे कळटा आनी हें करपाक अर्द वरा काम न्ही। हें करपाक कितले जवळ जवळ 2 म्हयने काम, पण 2 म्हयने सुद्दां शत्रू म्हळ्यार त्या वटेच्यान पाकिस्तान आसत आनी कोण आसत किंवा अमेरिका तांचे वयर सगळे सॅटेलायट आसा तांकां कोणाक वास लायनासतना हें सामकें अशें टीक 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 गळ्याचेर मोजून ते हें म्हणटात तो पोखरणची टेस्ट जाली आणि त्या दिसा कळ्ळें की भारतीय जनता पार्टीचे ह्या अटल बिहारी वाजपेयी पोखरणची टेस्ट केली आणि भारत माते नंबर 1चेर व्हरून दवरले आणि खंयच्याय दुश्मनाक ही आसली सत्यता। कारगिल वॉर देशाच्या आमच्या स्वाभिमानाचेर हल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर। कारगिल वॉर जालें पाकिस्तानाच्या आणि त्या वॉरान भितर अनेक सैनिक दारांतली पडले। कारगिल वॉर खूब दीस चल्लें आनी त्या वेळाचेर हें वॉर इतलें जाल्लें कोणें जाणटेल्यांनी केन्ना पयलीं घेरना पयल्यार तांकां कळटलें विमानां गांव गांव करून येतालीं वतालीं, पण ह्या वेळाचेर तशें नाशिल्लें, वेगळे तरेचें युद्ध आशिल्लें आनी आमचेर एटॉमीक न्युक्लियर आमचेर हल्लो जावपाची भंय आशिल्ले। आनी त्या वेळाचेर आमी हें जिखले, कारगिल वॉर जिखले, ताका नांव आशिल्लें ऑपरेशन विजय आनी तें ऑपरेशन विजय सक्सेसफूल जालें आनी कारगिल वॉर जिखलें। अटल बिहारी वाजपेयीच्या दृढ निश्चय आनी संरक्षण क्षमतेन सिद्ध आशिल्ल्या ह्या गव्हर्नमेंटान तें सिद्ध करून दाखयलें। अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हाका दिसता जेन्ना भाजपाचें नांव येता तेन्ना सर्वप्रथम अटल बिहारी वाजपेयीचें नांव येता। 1980 जेन्ना आमचो पक्ष घडलो ते पयलीं अध्यक्षपद सांबाळटना अटल बिहारी वाजपेयीजी म्हणजे तेन्ना सुरवात जाल्लेली पार्टीची, तेन्ना ह्या नेटान जे अशे ह्या संख्येन कार्यकर्ते आशिल्ले तशे त्या टायमार कार्यकर्ते नाशिल्ले, पूण त्या टायमार तेंच्यांनी भविश्यवाणी केल्ली की एक टायम येतलो जेन्ना आमचो भारत देश BJPचो सरकार आसतलो आनी मेजॉरिटीन सरकार आसतलो आनी आमचो पक्ष जो आसा हो जगांतलो सगळ्याकून व्हडलो पक्ष जातलो म्हणून। आनी म्हाका दिसता ती भविश्यवाणी आयज आमी सगळे जाण हांगा पळयतात। ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ज्या तरेन तेंच्यांनी काम केलें, ज्या तरेन पक्ष वाडयलो, जगांतलो प्रथम सगळ्याकून व्हडलो पक्ष केलो आनी पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीचे हात बळकट करून आयज 3rd टायम आमी भारत देशान आमचो BJP सरकार स्ट्रॉंग सरकार पळयता। पूण ज्या मनशान हेजें बीं रोयलेलें ताका आमी केन्नाच विसरूंक फावना। ताका लागून आमी काल तेंची याद केल्याच, पूण आतां फुडें हे सगळें पुराय वर्स जें आसा हें आमी अटल बिहारी वाजपेयीक डेडिकेट करून तेंच्या उगडासान तेंचे विचार जे आसा हे विचार फुडें व्हरून हे पुराय वर्ष आमी काम करतले आनी हेकाच लागून आमी आयचो अटल स्मृती वर्ष हे आमी साजरो करता, सुरवात करता म्हटल्यार जाता।